बाकीचे सरपंच, बाकीचे आमचे मंडळ अध्यक्ष आनी हांगा सगळी जमिल्ली आमचे ल्हान ल्हान माणकुली भुरगीं, स्टुडंट, त्याच बरोबर पेरंट्स, तुमकां सगळ्यांक म्हाका माय मोगाचो येवकार. खरंच हांगा पयल्या उपरांत हांव पयलीं सोदतालो, म्हाका इल्लें बेश्टो कितें तरी एक बारीकसो कितें प्रोग्राम आसतलो. तेन्ना म्हाका म्हाजो मित्र बाबा आमदारान सांगलें, तूं एक बेश्टो यो आनी चल. तेजे उतराक तर हांव केन्ना ना म्हणूंक शकना. पूण जेन्ना म्हाका हांगा पळय पयल्या उपरांत इतले उमेद येयली, कारण जवळ जवळ 600-700 भुरगीं आयज पार्टिसिपंट जाता. आमच्या मयेंतल्यो सगळ्यो मराठी स्कूल ही फर्स्ट टू फोर्थ पर्यंत स्टुडंटां. खरोखरच आमच्या आमदाराचें हांव खरंच अभिनंदन करता, कारण ते भुरग्यांक लागून एक बरो इनिशिएटीव घेवन आयज त्याच बरोबर तो भुरग्यांक हांव पळयतालो. त्याच बरोबर आमचे पेरंट्स कितले उमेदीन आपलो भुरगो कसो तरी हांव आतां पळयतालो, बूक तकलेर घेवन वयताले. म्हणजे एक सारकें तांकां एक कितें तरी एक फील जातलें. तशेंच पेरंट्सांक आपलो भुरगो बाबा कसो येतलो हे तेंच्या मनानूय एक आसता. खरोखरच परत एकदा आमच्या आमदाराचें अभिनंदन करता, कारण म्हाकाय तेणी हांगा आपयलो आनी एक बरो प्रोग्राम, बरो तेणी एक स्पोर्ट्स स्पोर्ट्स डे असो म्हणून तेणी हांगा दाखयल्या बद्दल तेजें खूब अभिनंदन.